हडफडे जाल्ल्या उज्याच्या प्रकरणा उपरांत सुरक्षा येवजण तशेंच योग्य कागदपत्रां नाशिल्लीं हॉटेलां आनी रेस्टॉरंटांचेर खर कारवाय चालू आसा। आयज बाणावले आनी कोलवा 4 रेस्टॉरंटां आनी एक हॉटेल सील केला। रोहित कदमाच्या फुडारपणा खाला अधिकाऱ्यांनी ही कारवाय केली। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। नॉर्थ गोवा आरपोरा जो इन्सिडेंट जालो आनी ह्या इन्सिडेंटान 25 जाणांचो जो जीव गेलो हेजे वयल्यान सरकाराची जी यंत्रणा आसा ही आतां सगळे कडेन जागी जाले कडेन आसा। आनीक सद्याक हे सगळे जे आसात हे आतां सगळे कडेन इन्क्वायरी करपा लागले कडेन आसात आनी हे इन्क्वायरी करता करता बाणावले आनी कोलवा हांगा जी काही हॉटेल्स जी आसात हांकां फायरेची आनीक बाकीची ट्रेड लायसन्स हेंची परमिशन नासले कारणान आज ही सील केले कडेन आसात। आनी ही सील करता आसतना जी गव्हर्मेंटाची जी ऑथॉरिटी आसा ही सगळी ऑथॉरिटी जी आसा ही थंय हजर आसली आनी तेणी एज पर कायद्या प्रमाणे ज्यो तांकां NOC जाय आसताल्यो त्यो NOC घेतल्यो ना म्हणटकीर तेणी ते सीज केले कडेन आसा। आज आमी दाखयता तुमकां की कोलवा आनी बाणावले ह्या जाग्याचेर जी हॉटेलां तेणी सील केले कडेन आसात। सो आज आम्ही युअर स्टोरी बाणावली एका सील केला बिकॉज दे डिड नॉट हॅव एनी वॅलिड ट्रेड लायसन्स, neither they had fire NOC, neither they had any other permissions to operate this particular shed. So तेका लागून आम्ही सील केला. So we have given him time to approach the government authorities for various permissions and all. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगावकर।